नमस्कार. पहिली म्हटल्यार हांव तुमकां म्हज्या पत्रकार भाव हांव खरेंच तांकां म्हणजे स्वागत तर करता आनी खूब धन्यवाद म्हणटा. कारण मिशन फॉर लोकल जे नांव आयज पेडण्यान घराघरांनी पावोवपाचें जर काम कोणी केलें आसा तें तुमी केलें, मिडियान केलें. सो ताका लागून तुमचो हांव खरोच मना पासून उपकारी आसा. आतां आयचो जो इश्यू आसा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे झेडपी इलेक्शन. झेडपी इलेक्शना साठी आमी तयारी केली आनी आमचो उमेदवारी खरो म्हणजे आमकां बऱ्यापैकी मेळ्ळो. जो तेजें नांव आसा गजानन गडेकर, चिन्ह आसा विमान. आनी सगळ्यात आनंदाची गोष्ट तातूंत म्हणजे तो पंच आशिल्लो, तो डेप्युटी सरपंच आसलेलो आनी तो कार्यकारी सरपंच आसलो. ज्या मनशान सगळे म्हणजे सामाजीक कार्याचे जे अनुभव घेतलेले आसा त्याच्यामुळे तो खरोच आमच्या ह्या इलेक्शनाक म्हणजे झेडपीच्या इलेक्शनाक म्हणजे रायट पर्सन आसा हे आमकां सिद्ध जाता. आनी हे लोकांनी आमकां ताका लागून जास्त उखलून धरले हे तितलेच खरें आसा. आनी तुमी जर आतां विचारले तशें बरेच प्रतिस्पर्धी आसात. आमकां प्रतिस्पर्धीशी देणे घेणे ना. कित्याक काय म्हणशीत आमी आमचो जो उमेदवार आसा पेडणेकारांनी ठरयलेलो उमेदवार आसा. हे फाल्यां मडगांवकारांनी ठरयलो अमको ह्यो मडगांवकाराचो कॅन्डिडेट, ह्यो कलंगूटकाराचो किंवा ह्या पक्षाचो म्हणपाक अधिकार ना. फाल्यां जेन्ना कसले प्रॉब्लेम्स आसतले पेडण्याचे स्पेशली आमच्या, तेन्ना आमकां कोण सांगू शकना अरे वचनाका. आतां फॉर एग्जाम्पल एअरपोर्टाचे कितें इश्यू येयले तर तो कितें पक्ष सांगू शकना अरे तुमी वचनाका म्हणून. आमकां आमचो उमेदवार म्हणजे आमचे पेडण्याचे लोक सांगतले तशें आमी वागतले आनी आमचें काम करतले. म्हणून खरं म्हणजे अपक्षाचो येणं ही खूप गरजेची गोष्ट आसा. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक अपील करता, प्रत्येक वोटराक तोरशा मतदारसंघातल्या आमकां जाता तितली मॅक्झिमम मतां घालून आमचें वर्चस्व म्हणजे एक तरेचें एकवट पेडणेकाराचें अस्तित्व आनी स्वाभिमान दाखयात हेच एक तेंच्या कडेन प्रार्थना आसा. खंयचे सद्या मेजर इश्यू म्हणजे कितें तोरशा मतदारसंघात सगळ्यात महत्वाचो म्हणजे एअरपोर्ट येता. एअरपोर्ट ह्या सद्या आमचो बरो का वायट हे सांगपाचो प्रश्न पूण प्रॉब्लेम्स खूब घेवन येयला. टॅक्सी इश्यू आसा मेजर. सो टॅक्सीचो इश्यू आमकां सॉल्व करपाचो आनी सगळ्यात व्हडलो म्हणजे आमची रोजदारी. जी एअरपोर्टाची जी नोकरी आमकां आसात आमच्या पेडण्याच्या कोणाकच कितें ना. पण जेन्ना आमचो उमेदवार येतलो तेन्ना आमी समर्थपणे आनी एक प्रतिनिधी ज्या नात्यान तेंच्या कडेन वचून तेंकां सॉल्व करतले आनी मॅक्झिमम जे इश्यू आसा ते सॉल्व करतले. तिसरो महत्वाचो इश्यू आसा तो जाग्यांचे पयशे भरपाई अजून लोकांक मेळूंक ना. बरेच हे इश्यू आसात. हे सुद्दां आमी सरकार दरबारी घेवन सरकाराक कन्विन्स करतले आनी ते सॉर्ट आउट करतलो. म्हाका तोरशाच्या संदर्भात जे जे गोश्टी आसात आनी संपूर्ण पेडण्याचे हे वचपाक फुडें मिशन फॉर लोकलच्या वतीने एक सरकारा कडेन हे स्तोत्र जातलो जेणे करून आमकां फुडें आमचे पेडण्याचे अस्तित्व सांबाळपाक आनी बऱ्या कार्यासाठी डेव्हलपमेंटासाठी ताचो यूज जातलो. आज तुमचो कॅन्डिडेट खंय मेरेन पावलो म्हणजे ऑलमोस्ट तोरशा मतदारसंघात कितले राउंड जाले आनी कशा पद्दतीन चालले? तोरशे मतदारसंघ हो खूप मोठो वास्ट एरिया आसा आनी आमी संपूर्ण मॅक्झिमम 90 to 95% एरिया कवर केलेली आसा खरें म्हणजे. आनी वैशिश्ट्य म्हणजे जेन्ना जेन्ना आमी ज्या ज्या गांवांनी वयतात त्या गांवांतले लोक आमच्या वांगडा आसतात. आमी आयात केलेले मनीस घेवन भोवूंक ना. आमच्या कडेन 10 जाण सुद्दां आसूं किंवा 5 जाण आसूं किंवा 25 जाण त्या वाड्यावेले त्या गांवांतले त्याच्या वचून आमच्या पेडणेकारांक कितली तळमळ आसा आनी तांकां मिशनाची कितली आपुलकी आसा हे सिद्ध जाता. खंय तरी बदल घडटलो असो नक्कीच बदल घडतलो आनी हो जो बदल घडतलो ह्यो पेडण्याच्या अस्तित्वासाठी आनी पेडण्याच्या डेव्हलपमेंटासाठी आसतलो. आनी म्हाका खात्री आसा हे फावटी आमचे जे मतदार आसात तोरशे मतदारसंघासून हे भरपूर म्हणजे बऱ्या मताधिक्यानी आमचो गजानन गडेकर जेचे चिन्ह आसा विमान हे आनी ते पयल्याच नंबराचेर आसा. सो ताका नक्कीच निवडून हाडटले. मार्जिन बी कितें तुमी सांगू शकतात? ते टायम येयलो का आमी उलोवया. मार्जिनाचे आमकां आसा धैर्य फक्त जिखपाचें. आमकां खात्री आसा ते जिखून आमी आमचे सगळे मतदार बंधू हाडटले. आनी तुमच्या माध्यमान हांव परत एक रिपीट करता की सगळ्यांनी आमकां पाठिंबा दिवचो जेणे करून जे आपले मत आसा ते मत घालचे. एक धाकटेशें एक सांगतात जसो आमी गणपती सांगपाचें म्हणजे वैशिश्ट्य म्हणजे गणपती हो आमचो म्हणजे मेन देव. आमच्या हिंदू समाजात आमी गणपती पुजा केल्या शिवाय फुडें काय वचना. आनी हे फावटी म्हाका खबर ना मिशन फॉर लोकल तर्फे जो आमचो कॅन्डिडेट आसा तो गजाननच आसा. जशें आमी गजाननाची पुजा करतातच प्रश्नच ना तशी म्हाका खात्री आसा पेडणेकार लोक हे फावटी ताका आपली मतां घालून एक तरेचे आपलो गणपतीची पुजा केल्या वचून गजाननाक फुडें व्हरतले ही खात्री आसा.